नमस्कार टी टाइम बुलेटिनान हांव संजना काणेकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। गृहमंत्री अमित शाहान आंबेडकरांचेर केल्ल्या विधानाचो काँग्रेसीन केलो निशेध। केंद्रीय मंत्री अमित शाहान दिवचो राजीनामो, काँग्रेसीची मागणी। चांदेल हसापूरचे सरपंच तुळशीदास गावसाच्या अविश्वास थारावाची चर्चा। पंच वांगडा बाउन्सर थळावे आक्रमक। सरपंचाक तेंको दिवपाक मोठ्या प्रमाणात जमिल्ले थळावे। धारबांदोड्या पेटके ट्रक आनी दुचाकी मदीं घडलो भिरांकूळ अपघात। एकलो जाग्यारूच सोंपलो, दुसरो गंभीर जखमी। पुलिसांनी अपघाताचो केलो पंचनामो। ट्रक चलोवप्याक अटक, फुडलो तपास सुरू। पिळगांवच्या शेतकऱ्यांचे खणी विरोधात आंदोलन सुरूच। 2 दिसां भितर करात प्रश्न सुटावो, कायदेशीर लढो लढतले। पिळगांवच्या शेतकऱ्यांची शिटकावणी। म्हापशा मोरड वाठारांत रिसेप्शनिस्टाचेर सुरी हल्लो केल्ल्या प्रकरणात महाराष्ट्रांतल्या दुबाविताक केल्या अटक। म्हापशे पुलिशेची कारवाय। काणकोण लोलया भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी प्रकल्पाक येवकार। सुमार 3000 लोकांक मेळटलो रोजगार। फुडल्या 6 म्हयन्यांत प्रकल्पाच्या कामाक जातली सुरवात। काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश तवडकरांची माहिती। आता खबरो विस्तारांत। गृहमंत्री अमित शाह हाणें आंबेडकर हांचें नांव घेवप ही आतां एक फॅशन जाल्या अशें तरेचें विधान केल्लें। ताच्या ह्या विधानाचो काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान निशेध केलो। अशी विधानां करपी गृहमंत्र्यान राजीनामो दिवचो, तशेंच ताणें माफी मागची अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या। या देशाचो गृहमंत्री ताणें भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचो अपमान केलो आपल्या स्पिचा भितर। ताणें सांगलें की आंबेडकर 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 ही एक फॅशन जाल्या। आंबेडकर हे फॅशन न्ही, आंबेडकर म्हणटा ते आमचें पॅशन आनी आमी ताचें नांव 1000 न्ही लाख फावटी घेतलें। काल ज्या पद्दतीन हे बीजेपीचे थोडे हांगा येवन तमाशा करून गेले, वी कंडेम द एक्ट that the Home Minister of the country या देशाचे संविधान ज्याच्या अंडर एक कमिटी अंडर ताणें या देशाचे संविधान बरयलें, प्रत्येक मनशाचो अधिकार कितें आसा ह्या संविधानान घातले, अशा महान व्यक्तीचे तुम्ही अपमान करता। जेन्ना आमचे लीडर श्री राहुल गांधीन पार्लमेंटाच्या भायर सायलेंट प्रोटेस्ट आंबेडकराचो फोटो घेऊन जेन्ना प्रोटेस्ट केलो, तेन्ना हेच बीजेपीचे लोक तो फोटो एडिट करून ताजेर सोरोसाचो फोटो घालता। हो आंबेडकराचो अपमान न्ही। वी कंडेम द एक्ट ऑफ अमित शाह। काँग्रेस पक्ष या देशाचो गृहमंत्री हाचे रेजिग्नेशन मागता आनी ताणें पब्लीक एपॉलॉजी करपाक जाय। ताणें पार्लमेंटान जे स्पीच उलयला ते रिकॉर्डेड स्पीच आसा। तांचो काल आरोप आशिल्लो की आमी एडिट केले म्हणून। तांणी दाखोवचें खंय एडिट केला ते। ह्या देशाच्या सगळ्या जनतेन पळयला की अमित शाहान पार्लमेंटा भितर ताका आंबेडकर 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 हे फॅशन आहे म्हणून ताणें सांगला। चांदेल हसापूरचे सरपंच तुळशीदास गावस हाचेर घातिल्ल्या अविश्वास थारावाचेर शुक्रारात चर्चा आशिल्ली। मात चर्चे वेळार एका पंचान बाउन्सराक घेवन आयिल्ल्यान थळावे तिडकले। तशेंच थारावाच्या चर्चे वेळार तिनांतलो एक पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान अविश्वास थाराव भायर मारलो। धारगळे जावपी सनबनाक आमदार प्रवीण आलेकरान विरोध केल्लो, जाल्यार चांदेल हासापूरचे सरपंच तुळशीदास गावस हांणी सनबन महोत्सवाक तेंको दिल्लो। हाकाच लागून पेडणे भाजप मंडळाचो अध्यक्ष तशेंच सरपंच तुळशीदास गावस हाचे आड रुचिता मळीक, प्रजय मळीक आनी बाळा शेटकार ह्या 3 पंचवांगड्यांनी अविश्वास थाराव दाखल केल्लो। या अविश्वास थारावाचेर शुक्रारात चर्चा आशिल्ली। 3 पंचांमदल्या एकल्यान यत्ना बाउन्सर घेवन आयिल्ल्यान थळावे आक्रमक जाल्ले।
तुळशीदास गावसाक तेको दिवपाक आयिल्ल्या थळाव्या लोकांनी बाउन्सर घेवन आयिल्ल्या पंचाक थंयच्यान धांवडावन घातलो. मजगतीं आमदारान आमचेर दबाव घातिल्ल्यान सरपंचाचेर अविश्वास थाराव दाखल केलो अशें उपसरपंचान सांगलें. सरपंचाचेर अविश्वास ठराव हाडलो. कारण कित्याक अविश्वास? म्हणजे आम्ही आमदाराक पयलीं हे केले न्हू, आमदारान आमकां हे सांगले न्हू, तेका लागून आमी आमदारान प्रेशर हाडलो तुमचेर? म्हणजे आमदारान आमकां सांगले न्हू. हय. आतां म्हाका सांग, आमदारान तुमकां निवडून हाडलेली काय लोकांनी हाडलेली? लोकांनी हाडलेली. मागीर अविश्वास कित्याक हाडल्यात तुमी? आमदारान सांगलो म्हणून अविश्वास हाडल्यात. आनी खंय नासली तुमी? अविश्वास हाडल्या उपरांत घरा बी नासली काय खंय गेल्ल्यात आउट ऑफ? आमी फिरोंक गेल्ल्यात. मजगतीं चांदेल हासापूर पंचायतीचे 5 पंचवांगडी आसात. तातूंतल्या 3 पंचवांगड्यान आमदाराच्या सांगण्या प्रमाण सरपंचाचेर अविश्वास थाराव दाखल केल्लो. ह्या थारावाचेर आयज चर्चा आशिल्ली, मात चर्चे वेळार 2 पंच हाजीर राविल्ल्यान हो अविश्वास थाराव भायर मारलो. आयज आमची स्पेशल मिटींग काडलेली आमी अविश्वास थारावाचेर चर्चा करपाक. ते टोटल आमचे 5 मेंबर, ते 2 मेंबर प्रेझेंट आसले. तेका लागून आमकां डेप्युटी आसली तेणी डिसायड केली मिटींग, आनी सेकंड आमकां मेळना तो मेजॉरिटीक लागून तो थाराव भायर. कशें आहा मरे, एक्चुली हांव सरपंच जेन्ना जाल्लो पळय तेन्ना हांव BJPचो कार्यकर्तो, कळ्ळें तुका न्हू. आनी म्हाका आमच्या आमदारान एक्चुली म्हाका सरपंच पद दिल्लें 2.5 वर्सांचें, कळ्ळें तुका न्हू. आमदारान आमचें थरयल्लें. पण आतां मदीं ह्या 3 पंचांनी कित्याक हें केलें तें म्हाका खरेंच कांय कारण खबर ना, कळ्ळें तुका न्हू, खरेंच खबर ना. सो हांवूय तांकां कॉन्टॅक्ट केलो, कॉन्टॅक्ट ते खंय नासलेच हांगा कॉन्टॅक्ट करपाक. सो हांव सद्या संभ्रमान आसा. आनी जे म्हाजे लोक गांवकरी आसा तांकांय संभ्रम आसा की जेन्ना आमी सगळे हे काम करता BJP पक्ष म्हणून, BJPचे कार्यकर्ते म्हणून काम करता, आनी आमच्या आमदार आमचो BJPचो आसा, आनी ताणें ती पंचायत घडयल्ली. आनी जेन्ना ह्या लोकांनी जेन्ना असो केलो पळय तेन्ना आमच्या लोकांक प्रश्न पडलो कितें, पूण आमकां तें खरेंच कांय कारण खबर ना. पण ह्या सगळ्या लोकांच्या सहकार्यान आनी सगळ्यांच्या आशिर्वादान आयज तो थाराव बारगळ्ळो. आनी आमी हेच्या फुडें सुद्दां BJP म्हणून काम करतले. आनी आमच्या सहकार्यान जो कितें विकास आमच्या गांवचो आसतलो तो आमी करपाचो प्रयत्न करतले. अविश्वास हो ठराव आता हेच्या तुळशीदास गावसाचो हेंच्यांनी हे केला न्ही, तो 3 ते पंच असले, ते 3 पंचांनी अशें म्हाका दिसता तर बाकी कोणाचे ना, तर 3 पंचांच्या अगेन्स्ट हेचे अविश्वास ठराव दाखयला. तो 3 पंचांनी आता ते कितें म्हणटा आमचे कितें तेच्या बरोबर नासले, ते आमदाराच्या हेतूसून आसले. पण आमदाराच्या हेतूसून जरी त्या आमदारान हेंकां सांगलेले जाल्यार हेंकां ती थोडी तरी बुद्ध ही आसूंक जाय आसली की हेंच्यांनी आमी जेन्ना तुळशीदास गावसाचेर आमी जो अविश्वास ठराव आमी हे करपाचो ना, काय कितें करपाचें, जेन्ना सरपंच तुमच्या हेतून आसता तेन्ना तुमी तेच्या कानार ते घालूंक जाय आसले. आतां हेच्या फुडें आतां कशें दिसलें आमकां की ह्यो आतां अविश्वास तुमी ठराव दाखयला, आमी ते आतां आमदाराक आमी हे करचे ना. आमदार कोणाच्या हेतून निवडून येता, तर आमी आमचे जेन्ना सरपंच जेन्ना आमचो तुळशीदास गांवस आसलो तेन्ना आमकां आमच्या सगळ्या गांवाक एकी कडेन घेवन आमचे कडेन हे केली की बाबा आमी ताका निवडून हाडया की हेच्या फुडें आमचें हित बरें जातलें म्हणून. अशें करून जेन्ना ते आमकां लागीं करता आनी जेन्ना आमी ताका त्याच्या विश्वासार आमी ताका मत घालता तेन्ना तो निवडून येता. पूण तेणें जर अशें हेका केलें न्ही, तुळशीदास गावसाक अशें केलें, ते तशें करूंक जायनासलें. आनी जेन्ना आतां हेजेर अविश्वास ठराव हो हेंच्यांनी आतां 3 मनशांनी दाखय तेन्ना आमकां खंय तरी आमच्या हेतून जाय. म्हणून हो आयज ही पाळी येयली की आमकां एकी कडेन येवन हेंचेर जो विश्वास आसलो, हे जे पंच आसा ते विश्वास आसलो तो आतां खंय तरी आमच्यार मातसो कमी पडलो. कित्याक ही अशी गोश्ट केन्नाच जावंक नासली आनी ह्या भुमीर तर जावंक जायना आसली. पूण आतां जी ही गोश्ट जाली न्ही ती हेच्या फुडें अशी जावंक जायना. हे राजकारण कितें जरी आसतना जो आमच्या गांवचो जो पंच आसलो न्ही, त्या पंचानूच ही सगळी वाट लायलेली आसा. जो खंय ताका वळखूच ना, हे चांदेल गांवांत तो नासलो. जेन्ना बॉम्बे आसलो तो तेन्ना ताका थंय तेणें कितें कर्मां केली न्हू, तो कर्म आमी ते सगळे विसरून गेल्ली. आनी आसूं खंय तरी कोणाक आमी हे दिवया, संदी दिवया म्हणून ताका आमी ती संदी दिल्ली. पूण आयज तेणी इतले आपल्या तोंडाक काळे फासलेले आहा की हेच्या फुडें तेच्या घराचेर सुद्दां आमची नजर वयची ना. इतले सगळे आमची सगळी कामां सोडून आमकां आमच्या मनशा खातीर आमकां हांगासर येवचें पडलें. निवृत्ती शिरोडकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. पेडके दारबांदोडा ट्रक आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातान दुचाकी चलोवपी पर्यटक राहुल बन्सल आगताक सोंपलो. जाल्यार फाटल्यान बशिल्लो शौनक प्रभाकरण हाका गंभीर दुखापत जाल्ल्यान हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामा केलो आनी ट्रक चालकाक अटक केली.
आमी धारबंदोडे हांगा आसा जे जाग्यार सकाळी ट्रक आनी स्कूटर यांच्यात अपघात जालो आनी ह्या अपघातात हरियाणाचो एक्टर राहुल बन्सल म्हणटो ठार जाला आनी शौनक प्रभाकरन म्हणटो हो गंभीर रित्या स्कूटरचेर आसलेलो तो जखमी जाल्लो आसा. ताका सद्याक GMCन सद्याक शिफ्टेड केल्लो आसा आनी जो ट्रकाचो कार चालक आसा ताका पुलिसांनी सद्याक ताब्यात घेतलेलो आसा. आनी हो अपघात जावपा कारण ते म्हणजे पणजेच्यान ते दुधसागर पळोवपा खातीर एक 7 जाणांचो गट दुधसागराक वयतालो आनी वेगवेगळ्या स्कूटरीचेर आसलेलो. फाटीं फुडें जे हेंच्या शर्यतीचेर जेन्ना वयताले शर्यत लावन तेन्ना ट्रकाक तेजो धपको बसलो आनी तेका फुडल्या ट्रकाच्या टायराक धपको बसलो आनी फाटल्या टायरा आपटलो आनी तो मार लागलो आनी तो जाग्यार मेल्लो आसा. आनी हो जो शौनक आसा तो ताका गंभीर रित्या जखमी जाला म्हणून ताका उपचारा खातीर बांबोळी धाडलेलो आसा. गोमंतक TV खातीर धारबंदोडच्यान एकनाथ खेडेकर. 2 दिसां भितर प्रश्न सुटावो जाले ना जाल्यार कायदेशीर लढो दितले अशी शिटकावणी पिळगांवच्या शेतकाऱ्यांनी दिल्या. शेतकाऱ्यांच्या मागण्यांचेर अजून उपाय भायर सरूंक ना. म्हयनो जालो तरी पिळगांवच्या शेतकारांचं आंदोलन अजून मिटना. शेतां आनी रिट्रेस केल्ल्या कामगारांचो विशय फुडें करून शेतकार रस्त्याचेर देंवल्यात. शुक्रारा शेतकारांनी दिवचलच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन दिवन मागण्यो सोडोवपाक 2 दिसांची मुजत दिल्या. आमचो डिमांड जे आसले कंपनी ते हांवें दिल्ले तेजेर अजून कांय सोल्युशन दिना म्हणून आमी आयज परत खंय तरी तरतूद जावचें आनी तेजो निर्णय बरो येवचो म्हणून आयज आमी 2 डिमांड जे आसा ते डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले आसा, तांकां दिल्ले आसा. आनी तेजो जो डिमांड जे आसा हे आमचे 2 डिमांड आसा ते सोमार पर्यंत जावं कितें आसा तो पास करिना जाल्यार आमी जे कितें कायद्यान करूंक जाय पळय ते कायद्यान करून वचून करतले. इतलेंच आमी रिक्वेस्ट करूंक सोदता की जे कितें आमी डिमांड दिला आनी डिमांड व्हडलें कांयच ना. हे डिमांड जे आसा ते ह्या कंपनीक जे आसा हे कांयच न्हू सोल्युशन करपाक आनी धाडपाक जर सुरळीत तेंचो ट्रान्सपोर्ट जावचो आनी आमी म्हणटा की हो खरो आसा तो सुरळीत ट्रान्सपोर्ट चलोवपाक लागून आमी खंय तरी मार्गे घेवन आमी आमचे डिमांड जे व्हडले आसले ते बारीक घालून तेंचे कडेन आयज दिल्ले आसा. आनी ते डिमांड जर आयज सोमार पर्यंत आमचे कितें आसा तो पास करिना जाल्यार आमी फुडलो विचार करतले. सुप्रीम कोर्टाक पर्यंत आमी चॅलेंज करपाक सोदता. आनी तुमी हे डिमांड आज कोणाक दिले? आयज कलेक्टराक दिल्या तशेंच आमचे आमदार आसा ताकाय बीन आमी दिता. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. म्हापशा मोरोड वाठारांत मोयरा हॉटेलांतल्या रिसेप्शनिस्टाचेर सुरू हल्ली केल्ल्या प्रकरणांत म्हापशे पुलिशेन पुणे महाराष्ट्रांतलो दुबावीत स्वानंद कसबे हाका अटक केल्या. बिरेस्तारा दुबावितान मोयरा हॉटेलाचो रिसेप्शनिस्ट संदेश पाडलोसकर हाचेर सुरी हल्लो केल्लो. ह्या हल्ल्यान रिसेप्शनिस्ट संदेश गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर गोंय वैजकी महाविद्यालयान फुडलो उपचार सुरू आसा. हल्लो करून फरार जाल्लो दुबावीत स्वानंद हाका म्हापशे पुलिशेन उसरा राती ताब्यात घेतलो. आम्ही आज सध्या म्हापसा मोरोड हांगासर आणि हांगासरल्या एका नामवंत हॉटेल जे आसा त्या हॉटेलांत संदीप पाडलोसकर हो मनीस काम करतालो रिसेप्शनिस्ट म्हणून. हाचेर अननोन एक अज्ञात व्यक्ती जो आसा तो रिसेप्शन काउंटरा कडेन भितर सरलो आनी जो संदेश पाडलोसकर आसा हाचेर मानेर तशें पोटार अश्यो मेजर वार करून तो हांगासरल्यान पळोवन गेल्लो आसा. जो संदेश पाडलोसकर आसा हो मूळ रावपी साळ ह्या गांवांतलो आनी तेज्या आंगाचेर मेजर इंजरी इंटरनल खूब मेजर इंजरीज असल्या कारणान ताका डॉक्टरांनी GMCन प्रिफर केल्लें आसा. आनी सध्या आमी घटनास्थळी आसा आनी हांगासर म्हापशेची पुराय पुलीस टीम पाविल्ले आसा. ते पंचनामा तशेंच इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर्स ह्या असोकी. काणकोण लोलया भगवती पठाराचेर फिल्म सिटी प्रकल्पा खातीर कोमुंदादी कडल्यान ASTक 10 लाख चौकोन मीटर जमीन हस्तांतरण प्रक्रिया पुराय जाली. ह्या फिल्म सिटी प्रकल्पाक लागून सुमार 3000 लोकांक रोजगार मेळटलो अशें काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश तवडकर हांणी सांगलां. फुडल्या 6 म्हयन्यांत ह्या प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात जातली अशी माहिती तवडकर हांणी ह्या वेळार दिली. तशेंच ह्या पठाराचेर IIT प्रकल्प येवपाचो आशिल्लो मात तळावनी ग्रामसभेंत IIT प्रकल्पा विरोधांत थाराव घेतिल्लो.
काणकोणाक ग्रीन प्रोजेक्ट येवचे म्हणजे नॉन पोल्युटेड येवचे आणि काणकोणच्या लोकांची भुरग्यांचे म्हणजे जे शिकिल्ले भुरगे आसात तांचे रोजीरोटीचे प्रश्न सुटचो म्हणजे मागणी खूब वर्सां पयलीं आशिल्ली आनी ताचोच प्रयत्न करता आसतना की आमी फिल्म सिटीचो विशय लावन धरलो आणि तो विशय लावन धरता आसतनाच की अर्थात लोलये पोळे हेजे कोमलदार दिसांनी तांणी योग्य परीन सहकार्य केलें. तांणी 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ती म्हणजे सरकाराक ESC दिली गेली आणि तातूंतल्यान दिवपाची मान्यता ताचो मानतात उरली ते प्रोसिजर कंप्लीट जाल्ले आसा. त्यामुळे की तो प्रोजेक्ट येवपा संदर्भांतली ज्यो कांय फाटले स्पेक्युलेशन जें आसतालें पळय आसा ती ऑलमोस्ट हे जाल्लें आसा सोंपलेलें आसा आनी ताजें स्वागत जें आसा की म्हणजे अर्थात कोमलदादीन केल्लेंच आसा. लोकल आमची पंचायत आसा तांणी केल्लें आसा आनी ह्या विशया संदर्भांत म्हजी अपेक्षा आसा की जो जसो प्रोजेक्ट फुडें वतलो पळय ताका पूर्ण काणकोणकरांनी सहकार्य करचें. कारण कशें आसा की हांगा खंयच्याच प्रकारचें पोल्युशन नाशिल्लें प्रोजेक्ट आनी आजच्या काळांत ते प्रोजेक्ट येवपाची गरज आसा एम्प्लॉयमेंटा खातीर आनी ताजे एंड टू एंड आसा न्ही एक 2-3 हजार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो आनी डायरेक्ट इनडायरेक्ट तर ताजे पेक्षा चड जावंक शकता. प्रायवेट कंपनी इंडस्ट्री हाडटली काय गव्हर्मेंटा थ्रू येता? न्ही हो प्रोजेक्ट आसा तसो आमी मोपा एअरपोर्ट केल्लो आसा पळय त्या बेजाचेर म्हणजे इनकम शेअरिंग ह्या कन्सेप्टाचेर आसा की PP मोडाचेर जातलो. प्रायवेट गव्हर्मेंटान एप्रोच दिला आसा. गोंयचो सभापती रमेश तवडकर हेणें आज एक काणकोणाक स्टेटमेंट केल्लो आसा की काणकोणाक फिल्म सिटीचे जे सुपरस्टार आशिल्ले ते जवळ जवळ पूर्ण जावपाक येयल्ले आसा. ही फिल्म सिटी भगवती पाठार लोलये हांगा जावपाची आसा आनी तेणें अशेंय सांगलां की ह्या जाग्याचेर स्थानिकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटलो. स्थानिकांक पयले प्रिफरन्स आसतलो. जवळ जवळ 2 ते 2.5 हजार 2 ते 3 हजार स्थानिकांक हांगा जॉब मेळटलो अशें ताणें सांगलेलें आसा. हो भगवती पठार तोच भगवती पठार ज्या जाग्याचेर जवळ जवळ 8 वर्सां पयलीं IIT येयल्ली आनी लोलयेच्या लोकांनी हांगा तो प्रोजेक्ट नाका म्हणून तो ग्रामसभेक ठराव घेवन ही IIT गेल्ली. आतां अशे वेळाचेर जेन्ना ग्रीन प्रोजेक्ट येता आनी स्थानिकांक थंय प्रिफरन्स दिल्ली वयता आनी रोजगार मेळटा तेन्ना लोलयेकार आतां कितें करतले हेजेर सगळे काणकोणकारां मदीं चर्चा चल्ल्या. दारगळी सनबर्न आयोजीत करपा खातीर गोंय मुंबय उच्च न्यायालयान सशर्त मान्यताय दिल्या. सनबर्न स्थगीत करपाची याचिकादारांची मागणी अमान्य केली अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिली. हायकोर्टाच्या आदेशा प्रमाण आयोजकांक सगळे नेम पाळचे पडटले. दारगळी जावपी सनबर्ना विरोधात वट्ट 3 याचिका दाखल केल्ल्यो. ताचेर शुक्रारा सुनावणी जावन ह्या याचिका हायकोर्टान निकालान काडल्यो. It was heard in detail by the High Court. High Court has now pronounced the order. High Court has said that as far as Sunburn Festival is concerned, it will go on with certain conditions and some interim arrangements as far as noise pollution is concerned, as far as traffic is concerned. The state is supposed to take all precautions. There will be high officials at the site throughout the event, and as far as traffic is concerned, it will be monitored by the police. The event organizer also should take all the precautions which are to be taken in terms of the earlier directions of the High Court, and several guidelines of the government of Goa are there. They have to be all complied with, and with the compliance of with all these conditions and requirements, the High Court has said that the event shall go on, and they will monitor this, and the matter will be taken up after the event to find out whether there are any breaches, and if there is anything to be improved or any action is required to be taken. See, the law is very clear right from the Supreme Court up to our High Court. As far as Gram Sabha is concerned, the powers of Gram Sabha is very, very limited. Construction license, permissions, events, etc. These powers are not conferred upon Gram Sabha under any law. These powers are given to the Panchayat body, which is an elected body. All these powers have to be exercised by the Panchayat body. So therefore, I don't have any doubt in my mind. And as far as this country is concerned, there is no doubt in anybody's mind that Gram Sabha does not have all these powers. That was exactly argued before the High Court. All the judgments were shown. There were judgments of the High Court which were shown to the division bench. The judgment of the Supreme Court was also shown to say that the Gram Sabha does not have inherent power. It is a creature of a statute. Its powers are restricted which are conferred upon it.
and these type of powers are not there with the Gram Sabha, and that is what the law is of the country. Permission in the sense that High Court has said that we are not staying the holding of this event. However, the conditions as imposed by the law, conditions as imposed by the government, and the statements which are made by the government before the High Court and by the organizer to take precautions and measures during this event will be part of the order, and those conditions will be complied with by the organizers as well as by the government. वाळपय शारांत जावपी येरादारी कोंडी समस्येचो सुटावो करपा खातीर नगरपालिकेन कांय वाठार नो पार्किंग झोन म्हूण जाहीर केल्यात. हातूंत मारुती देवूळ ते वाळपय मशीद मेरेनचो भाग नो पार्किंग झोन म्हूण जाहीर केला. तशेंच फातिमा कॉन्व्हेंट सामकार आशिल्ल्या रस्त्यार गाडयो पार्क करपाक बंदी घाल्या. बेशिस्त पार्किंगेचेर नियंत्रण तशेंच मुखेल बाजारांत खाजगी वाहनां पार्क करपाक बंदी आसतली अशी माहिती उपनगराध्यक्ष रामदास शिरोडकार हांणी दिल्या. नगरपालिकेचे पदाधिकारी तशेंच पुलिशे वांगडा जाल्ले बसकेत नगरपालिकेन ह्या विशींचे म्हत्वाचे निर्णय घेतले. जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो तेन्ना आमी हेजेर प्रयत्न केल्ले आनी 50% तेजे आमी पूर्णूय केल्ले. लोकांक तेजी थोडी रिलॅक्सेशन जाल्लें म्हणून मागीर तेज्या भायर मागीर थोडे जाले मागीर परत आतां तेजो ट्रॅफिकचो प्रॉब्लम खूब वाडलेलो आसा. त्या प्रमाणान आमी चेअरपर्सन आमी कावन्सिलर सगळ्यांनी मेळून ते इनिशिएटीव घेतलेली आसा की हे जे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व करपा खातीर. आनी हेच प्रॉब्लम सॉल्व करपाक जाल्यार आमकां लोकांचो सपोर्ट जाय. हो सपोर्ट इम्पॉर्टंट कित्याक आसतलो जेणे करून आयज जे लोक पणजे सारक्या भागांत कामाक वयता जावं फोंड्या सारक्या भागांत GMC सारक्या भागांत कामाक वयता ते कितें करतात की गाडयो दवरतात बेशिस्तपणान आनी पयले केले आनी मागीर कितें जाता तेजो परिणाम तो आमच्या स्थानीक जे लोक आसा भायले लोक येता कोणी हांवें हांगा ऑफिसां आमची आसा म्युनिसिपालिटी सारकी ऑफीस आसा त्यामुळे मामलेदार सारकें ऑफीस हांगा आसा सगळे ज्यो आमच्यो गव्हर्मेंट ज्यो हे आसा ऑफिसीस आसता त्यो आयज वाडपय आसात कोणी आपल्या कामा खातीर येता आनी तांकां हो प्रॉब्लम घेवन सॉल्व करचो पडटा. फाटल्या वर्सावर म्हाका दिसता बाजारांत जर ट्रॅफीक जालो जाल्यार हांगा पर्यंत तेजें ट्रॅफीक जाम जाता. म्हणून हांव मागता की एक वाळपय पार्किंग आमी सोडून दिवपाचें पूण जे बेशिस्तपणान जी पार्किंग लायता ती पार्किंग तेंच्यांनी थंय लावची न्ही. कारण मेन म्हणजे आतां 3 स्पॉट आमचे आसा. एक मामलेदार ऑफिसाकडे रोड गेलो थंय फूल पार्किंग गाडी दवरलेली आसता दोनूय सायडीक. ते ठाण्या रोडाक आमचे थंय दवरलेले आसता. कॉन्व्हेंटा कडेन थंय मदींच 2 गाडयो दवरलेल्यो आसता. स्कुलां आसा ती कॉन्व्हेंट आसा. आमच्या घराचें हॉस्पिटल आसा. त्यान भायर नगरगांव सायडीक गेल्यार 2 पंचायती आसा. जर ठाण्या सायडीक गेल्यार ठाण्या पंचायत आसा मावस पंचायत आसा. ह्या गांवांचे लोक सगळे वाडपय येता म्हणजे सगळे हांगा ट्रॅफीक जाम जाता. पूण इतलेच म्हाजी विनंती की आमी हो प्रयत्न करता. आमी ते डिवायसची बी आमकां ते दिसा भेट दिवंक गेलो वाळपय आनी PI आमी मिटींग बारीकशी एक विज्युअल आमी सर्वे केली आनी आमी सध्या तेंचे डिसिजन घेतलेलें आसा की ह्या 8 दिसां भितर कितें आसा तें आमी तेंचें काम चालू जातलें. आनी लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी जे पार्किंग आसा तें वेवस्थीतपणे त्या रोडार ना लायता भायर थंय लावचें. तांकां जाय जाल्यार आमी तांकां आयडेंटिफाय प्लेसीस करून दिल्ले आसा आनी आमचे जे सहकार्य सदांच आसा. लोकांनी पंचायतीचेर चुकीचे आरोप केल्यात. दडे सावड्डेच्या रस्त्या संबंधी आमकां कसलेंच निवेदन दिल्लें ना अशें सावड्डे पंचायतीची सरपंच चिन्मयी नाईक हिणें सांगलें. रस्त्या कुशीक वाडिल्लीं झाडां खातरपाचें काम तशेंच पंचायतीक येवपी फंडांचोय आमी सारको वापर करतात. देखून पंचायतीचेर चुकीचे आरोप करचे न्हू अशेंय सरपंच नाईक हिणें सांगलें. दडे सावड्डे वाठारांत वाडपी अपघातांक लागून बुधवारा थळाव्यांनी हुस्को उक्तायलो. तशेंच रस्तो रुंदीकरण आनी अपघातांचे ब्लॅक स्पॉट आसात थंय सुरक्षा उपाय येवजण काडपा विशीं पंचायतीन तशेंच PWDन दुर्लक्ष केल्ल्याचो आरोपूय थळाव्यांनी केला. म्हाका सांगून दिसता की जे एलिगेशन्स करता हे आतां ते एलिगेशना प्रमाणे म्हाका दिसता आमकां केन्नाय पंचायती वटेच्यान जेन्ना मेमोरंडम मेळना ग्रामसभे कंडिशन तेणी काडल्या की बुश कटींग करपाचें तें आमी ऑलरेडी करता. खंयचें काम करना अशें म्हणून पंचायतीन केन्नाय दवरना. आनी जेन्ना आमी तेणें एलिगेशन केलें तेन्ना आमी पंचायती सेक्रेटरी विचारलें पयलीं कितें तें रोडा विशयी कितें PWD कितें आमकां मेमोरंडम दिल्लें सगळें आमकां
जाल्यार सेक्रेटरी जावन स्टाफान म्हाका केन्नाय कांय आतांय आनी हेजे पयलीं कांय पावलां अशें सांगिल्लें आसा. सो म्हाका दिसता की तेंचे एलिगेशन जे ते करता ते एलिगेशन तेणी पळोवन करचें. कारण ते कांय एलिगेशन करता अशेंय सांगलें आसा की जो पंचायतीचो फंड आसा त्या फंडा प्रमाणे आमी कामूय करना म्हणून. जो तेणी पळय आरटीआय मागून घेतला तो तेणी सारको वाचून पळोवपाचो, कित्याक तितून कामां आमची जी जालीं आनी जी जालना तें म्हाका दिसता कांय प्रमाणांत तितून कांय कळ्ळें बी नासतलें. म्हणून जे फॉल्स एलिगेशन आसा ते तेणी करची न्ही. पूण जी एरिया आसा ती आमची वाठारां आसा आनी मागीर सावड्डे पंचायती वाठारां आसा आनी जो रोड आसा तो PWD आसा. जो रोडाचे विशय खंय आसा ते हांव PWD ऑलरेडी लेटर केल्लें. तशेंच जो आमचो स्थानीक आमदार आसा तेकाय हांव लेटर करतलें आनी ते विशयी जो तो प्लेस आसा जावं हेर खंयचेय प्लेस आसतले जे धोकादायक आसा तेंच्या तांकां एक सूचना म्हणपाक शकता की तेंकां दिवपाक लेटर करतलें. जर पळोवपाक गेल्यार जो सावड्डे पंचायत ते गुड्डेमाळ कोरान रस्तो अरूंद आसा आनी ती डेंजरस कर्व आसा, भरपूर कर्व आसा. आतां पयर जो एक्सिडेंट जालो मागीर तितले ते स्टाफ चॅक करप आसा. हेजे पयलीं ते एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा. पूण कितें जाता अनेक वेळा की जे पळय लँड ओनर आसा ते एक तर आसना किंवा ते विलिंगली एनओसी दिवपाक सोदिना. आनी तुमी जाणा आसतलें की जें एक्विजिशन जें आसा तें बंद आसा. आनी जर तर कोणी लँड ओनर जर विलिंगली जर तर एनओसी दिता जाल्यार PWD डिपार्टमेंट तें कट करता. पूण तो प्रोसेस जायना. म्हणून ही गोष्टी आसा ही अशी उरले कडेन आसा. म्हाजो तर रिक्वेस्ट आसा की हे जे स्ट्रेच आसा सावड्डे पंचायतीच्या गुड्डेमाळ आज परत भरपूर लोकांनी थंय प्राण गमावले कडेन आसा. जर तर खंयचो भाटकाचो जर एनओसी दिना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी गव्हर्मेंटान किंवा कलेक्टरान हेजेर स्वताहून मुखार येवन ही डेंजरस कर कापपाक खंयचो तरी कायदो हें करून ती कट करून घेवपाक जाय. टी टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.